आतां पळय म्हयन्याक जाणटेल्यांक आतां पेमेंट मेळटा, त्या जाणटेल्यांक चलपा जायना भात ते येवप कशें आनी तो पेमेंट घेवप कसो. बायलांक तशेंच पयशे मेळटा ग्राहकांक, तेवूय पयशे आतां कशें घेवप जाणट्या बायलांनी. 2 वर्सां हांवें रासन निवळ करून घेतला. आनी कोणी केलें म्हणटा वर्सान वर्स डिस्कावंट तो काजू वटो म्हणलें कोणा कडेन पयशे दिले. हांवें हांवें म्हागे एकट्या पयशे मोडून हांवें रस निवळ करून स्कीम दी अशें म्हणून आमी केन्नाच मागोना. आमी सदां इलेक्शना टायमार फकत इतलें सांगता तांकां आमकां रस्तो जाय म्हणून, आमकां तुमची कांयच नाका म्हणून. तुमी फेसिलिटी दिवन जाल्यार मातून जाता, पूण रोड आनी लायट आमी वोटिंगूच करपाचें ना, ती बॉयकॉट करता त्या विचारचें. कित्याक रोडूच ना जाल्यार आमकां वोटींग करपाक म्हण कित्याक जाय तर. हे तर तुमचे कडेन 6 कोटीचो प्रोजेक्ट आहा पळय तो तर जायना जाल्यार तुमी आनी कितें आनी उलयता. ट्रायबल सांगपाची गरज ना. असेंब्ली फ्लोरान म्हणलेलें आहा चीफ मिनिस्टर आमकां तुमकां सांगपाची गरज ना ट्रायबल कम्युनिटीक लागून कितें कितें केल्या. एक बाय मनीस जी डिलिव्हरी आपली रोडाचेर व्हरता आसतना करता हेज्यांकूय आनी कितें म्हणून जावपाक शकता पळय. सरकार तुज्या दारी, तुमी तेंच्या दारान कशे वयतले रस्तोच ना जाले. प्रशासन तुमच्या दारी केन्ना गेले तेंच्या घरा कडेन. जनता दरबार कोणाचे खबरी आयकले. आयज जर सपोज अशें जर बॉयकॉटाचे खबरी उलोवंक लागले न्हू जाल्यार तुमचो सरकार धरलो आनी सरकार काम कितें करता तुमचो. 40 आमदारांक सांगता हो एसेंब्लीन इशू हो आतां रेज जावपाक जाय. कित्याक तेंच्यांनी डायरेक्ट सांगला तांकां ऑर्डर जो मेरेन मेळना तो मेरेन ते हांगाच्यान वयचे ना. पण ह्या संदर्भात आम्ही PWD 2018 ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुव्हल दिले. त्यानंतर म्हाका दिसता PWD कडल्यान कांय एक्शन जाली ना. आतां काजूगोटा जाल्यार आमी पळय आतां खंय मडगांव पावले, जे पणजे पावले, पंचायत पयली केप तालुक्या पयला डायरेक्ट पणजे पावले पळय. फक्त रस्त्या खातीर आमकां रस्ते जाय. आमकां सगळीं कामां त्रास पडटा पळय. बरें ना जाल्यार वचपा त्रास पडटा, येवपा त्रास पडटा, शाळें भुरग्यांक शिकपा त्रास सगळें. खंय काम केलें जाल्यार खंय वचून बेगीन दिता म्हळ्यार थिंगा पावना आमी. खंय घरा कडेन कितें रोयलें आनी कितें आमी पिकयलें जाल्यार खंय बाजाराक व्हरून तेवूय गिरायक करपाक शकना आमी. खंय बाजार वचून कितें हाडपाक आमी बेगीन शकना. 2-3 किलोमिटर आमकां बायक सकयल दवरून चलोन घरा कडेन वयचें पडटा. कोणाक बरें ना जाल्यार ऑपरेशन करूं कितें करूं ताका हॉस्पिटलांत परत चॅकिना व्हरता जाल्यार परत वलतेन हाडटा. एक 2 जाण मानाय जाय पडटा आमकां. गांवचे आतां आमी सगळे बरे आसा म्हूण आमी एकमेकांक हेल्प करता आनी एकमेकांक आमी केदें राती जावं केन्ना सगळ्यांक खंयच्यान 9 टायमार आमी उठयल्या उठून सगळ्यांक घेवन वयता. आनी कोण जायना जाल्यार सुद्दां कशें जाल्यार येता. आतां पळय म्हयन्याक जाणटेल्यांक पेमेंट मेळटा, त्या जाणटेल्यांक चलपा जायना भात ते येवप कशें आनी तो पेमेंट घेवप कसो. बायलांक तशेंच पयशे मेळटा ग्राहकांक, तेवूय पयशे आतां कशें घेवप जाणट्या बायलांनी, तेवूय घेवपाक शकना. येवपाक कोण एक भुरगो आसल्यार कोण वचपा जाल्यार ते येवन घेवपाक शकता, तेवूय पयशे घेवपाक मेळटा आमकां. पंचायती वयता जाल्यार आमकां तें पंचायती 7 किलोमिटर आमी चलोन वचता. रानावाट आसा पांयाची. एक दीस तेलाटी मेळटा जाल्यार परत दुसरे दिसा आपयता. परत त्या दिसा मेळटा दुसरे दिसा आपयता. सगळे ना कोण आनी कोण ना. आनी आमी मागीर 2-3 दीस आमी पंचायती खातीर एक इनकम घेवपाक जावं कितें एक सर्टिफिकेट कितें हाडटा जाल्यार आमकां 2-3 दीस पडटा. इन्स्टॉलमेंट आमगे गांव रिपील पंचायत त्या पंचायतीक आमकां वयचें पडटा. आनी खूब त्रास आमकां मेन आमकां रस्त्याची गरज आहा. पूण आतां निर्णय कसो घेतलो तुमी आयज येवन आनी सामको धरणां घेवपाक? आज धरण आमकां इतली वर्स जाल्यार आमी रस्त्याची वाट पळयता, सदां पळयता. कितें म्हाका कितें खुणल्या रातीन अशें कितें करप, रातीन कोण वयता जाल्यार कितें वालेती पडप अशें खूब जाता. तूं आतां आमकां म्हणटा आमी तशें सगळें आमी बरें अशें हे जावन बी तशें वाटी पडना आनी कांय ना. फक्त काळोखा कांय ना की चोरी पडला. आतां पळय कातरलो रस्तो सकाळी वयता बरें आसलो, आतां येता कातर येता तितून पडटा. कोणाक कळटा हांवें अकस्मात हें अशें म्हणून. तुमचो आमदार सुभाष फळदेसाय सुभाष फळदेसाय तेणें फ्लोर ऑन द हावजान म्हणल्यार आपूण एवरी इयर 5 वर्सां जाले तो तांबडे मातयेचो रस्तो तुमकां करून दिता म्हणून. तेणी निर्णय अजून दिला म्हणल्यार अजून आमी कांयच हें जालें ना. पूण फुडें कांय जावंक ना म्हणटा तुमी मागले ते कडेन ना. फुडें आमी आतां समजा डायरेक्ट येयला आमकां. खूब कडेन पयलें आमी 20 वर्स जालें. हे गे वाट पयली ते गे वाट पयली कोणाचेच जोस ना आमकां. सगळ्या वाट पळयता. ऑफिसाचेर गव्हर्मेंट ऑफिसां पयली एक फायल धाडली
जाल्यार ती गोवोरमेंटाच्यान कितलीं वर्सां तेमगे ती फायल पास करपा ती आमकां खबर ना. आतां आमी कोर्टान एक केस घेतली, कितली वर्सांनी कोर्ट केस येता ती आमकां खबर ना. तसोच फायल आतां गोवोरमेंटाची कितली वर्सांनी फायल ती आमकां भायर सरता आमकां खबर ना. हे केपी ऑफिसार कितली वर्सां रावली, मडगांव रावली, पणजी पावली, कितली वर्सांनी फायल आमगे परत पास जाताना आमकां रस्तो पळोवपाक मेळटलो, आमी वचपाक मेळटा आमी पळयता. कांयच जायना आनी कोणाची वाट पळोवपाक मेळटा. आतां आमी डायरेक्ट आमकां तर कितें वॉर्डान मेळना त्या शिवाय आमी उठपाना. कितले दिसता ना ओपलेशन म्हणून आमचे सद्या आतां रोड आसा सादारण आमी कितें माध्यमान कितें करता तो सामको क्लियर करून दिवपा जाय. तेगेर तंबर घालपाक जाय. इस्कॉन तो काजूकटो पोरू हांवें 8 दीस लागून एकट्यान माती मारली, 8 दीस लागून. आनी ह्या गेल त्या पयलीं वर्सा आनी अंदू गेल त्या वर्सा शेवाळ लावून पोकलीन लावून मागीर रस्तो निवळ करून हांवें घेतला. 2 वर्सां हांवें रस्तो निवळ करून घेतला. आनी कोणी केलें म्हणून वर्सान वर्स इस्कॉन तो काजूकटो म्हणलें कोणा कडेन पयशे दिले हांवें स्वता म्हागे एकट्या पयशे मोडून हांवें रस्तो निवळ करून घेतला. कोण फोटी मारता म्हणटा? आनी कोण आपणीन केलो अशें म्हण वर्सान वर्स शेवाळ लावून दामोर रस्तो निवळ करता म्हणटा. पूण आतां तुमी आतां इतले जमा जाले केन्ना म्हणसर रावतले दिसता तुमकां? आमी इन्शुरन्स मेळना. जितले दीस आमकां गोवोरमेंटा कडच्यान कांयच मेळना तेदो मागीर आमी बसून रावतले. कित्याक आमकां रस्त्या लागून आमी गोवोरमेंटा फुडें केन्नाच शिरीसी दी जाल्यार आमकां कितें स्कीम दी अशें म्हणून आमी केन्नाच मागोना. आमी सदां इलेक्शना टायमार फकत इतलें सांगता तांकां आमकां रस्तो जाय म्हणून, आमकां तुमची कांयच नाका म्हणून. तुमी फेसिलिटी दिवन जाल्यार पासून जाता पूण रोड आनी लायट म्हणून आसा पूण आतां रस्त्याक आतां एक लायटी खांबो गेल्यार पासून ते तेंची परिस्थिती ना कितें लायटमॅनाची तो खांबो वचून घालतले म्हणून. नाल्यार ते आमकां आतां MLA आसा पळय कोणूच आतां ह्याच कन्सर्न MLAच न्हू तेंचो MLAक आमी कोणीनच सांगचें कितें आमकां आपणा शिरीसीक मागूं येयला म्हणून. आमी फकत रोडा लागून सगळे MLA सांगता कंपल्सरी. आतां तेंचे कडेन कांयच जायना अशें म्हणून आमकां दिसलें आनी ताका लागून आमी आतां ऑफिसा फुडल्यान येवन बसपाचो निर्णय केलो. कोणाकूच ब्लेम करपाना, तेंचे कडेन कोणाकडेन जायना गोवोरमेंटा कडच्यान. आनी CMा तर खबरूच नासतली कितें कल्ल गांव आसतलोच म्हणून. कित्याक त्या कन्सर्न MLAन सांगल्यारच तें कळटलें न्हू तें गांव आसतलो म्हणून. आनी वर्सान वर्स हेंच आश्वासन दितलें आनी आमी अशेंच पावसान उडून वचपाचें. आमी वोटिंगूच करपाचें ना. तुमी बॉयकॉट करतले? आमी बॉयकॉट करतले 24ची. कित्याक रोडूच ना जाल्यार आमकां वोटींग करपाक म्हण कित्याक जाय तर गरजूच ना न्हू. आज हांगा 40-45 वर्सां सुमार जाल्ले कडेन जो आमचे गांव आसा पळय अजून पर्यंत रस्तो जो परमनंट आसा पळय तो अजून पर्यंत जाल्लो ना. फक्त आमी एक गिमा रस्तो करता तो माती मारता तो पावसा. रामाक तुमी हो इश्यूक लावन तेंचे गांवान पावलेले आनी आयज तुमी गांव घेवन हिंगा पावले. गांव सगलो म्हणटा की तुमी रस्तो जायसर रावतले. तुमकां कितें दिसता जातलें? पहिली गोश्ट म्हणटा ती 20 वर्सां ते डिमांड करतात. 20 वर्सां जाली डिमांड करतात. तेजे पयलींच्यान डिमांड आसलेले तेंचे आनी आजून पर्यंत ती जायना. आनी प्रत्येक डिपार्टमेंट हो डिपार्टमेंट तेजेर ब्लेमींग चालू आसा. आयज ट्रायबल डिपार्टमेंट जो आसा पळय हेका 10.23% ऑफ द बजेटरी एलोकेशन जावपाक जाय कॉन्स्टिट्युशनली. म्हणल्यार कितले 26,000 कोटी तर स्टेट बजेट आहा, 2,500 अप्रॉक्सिमेट 1000 कोटी ट्रायबल डिपार्टमेंटाक एलोकेट जावपाक जाय. कितले जाता 400 कोटी 412 करोड एलोकेट जाताले. ह्या वर्सा तेंच्यांनी इन्क्रीज केला म्हणपाक बोवा करता म्हणून इन्क्रीज केला म्हणपाक. यूज जाता कितले 100 ते 170 करोड युटिलायज जाता. म्हाका एकूच विचारपाक जाय की हो जो प्रोजेक्ट प्रपोजल आशिल्लो 6 कोटीचो प्रोजेक्ट प्रपोजल आशिल्लो थंयसर आनी एक्विजिशनाक 6 करोड समथींग ते मागताले थंयसर. सो हे तर तुमचे कडेन 6 कोटीचो प्रोजेक्ट आहा पळय तो तर जायना जाल्यार तुमी आनी कितें उलयता ट्रायबल कम्युनिटीचेर. तुमी म्हणटा की आमकां सांगपाची गरज ना. असेंब्ली फ्लोरान म्हणलेलें आहा चीफ मिनिस्टर आमकां तुमकां सांगपाची गरज ना की ट्रायबल कम्युनिटीक लागून कितें कितें केल्ल्या. एक बायल मनीस जी डिलिव्हरी आपली रोडाचेर व्हरता आसतना करता हेज्यांकूय आनी कितें म्हणून जावपाक शकता फर्स्ट तुमी म्हाका इतलेंच सांग. आनी आज तेन्ना तांकां लोकांक कळ्ळें की हांव देविदास गांवकाराचें एक हें म्हणटा की ताणें एक लायमलायटान हो रोड आयल्या उपरांत हांव आनी शंकर भाव थंयसर गेले आनी ती अक्षरशः ती परिस्थिती पळयल्या उपरांत म्हणलें की आनी दुर्घटना घडच्या पयलीं हो रोड करून घेवपाची गरज आसा. दुर्घटना घडच्या पयलीं
आतां तुमी पळयलां आसतलें कितल्या लोकांक पयलींची परिस्थिती ना. आतां ल्हान ल्हान भुरग्यांक एटॅक येता. ओके, तो एटॅक येता आनी व्हरतले खंयच्यान मागीर तो त्यांनी सोडून दिवपाचो जीव जस्ट बिकॉज ऑफ द फेलियर ऑफ द गव्हर्मेंट. ट्रायबल डिपार्टमेंट being a nodal department to execute all the tribal funds across the department. पळय हे करता कितल्यो मिटिंगी जाल्यो. collector deputy collector is responsible for conducting the meetings along with the tribal departments. every 3 months audit जावपाक जाय. खंय स्टेटस खंय पावला, तुम्ही प्रोजेक्ट प्रपोज केल्लो ते खंय पावला. आतां म्हाका एक लॉज दिसता की प्रत्येक इलेक्शनाक तुम्ही हे करता आनी दीस मिटींग विच एवर इज हॅपनिंग, वॉट आर यू टेलिंग पीपल. जेन्ना डिपार्टमेंटा कडेन वयता तेन्ना म्हणटा प्रपोजल येयना. आतां प्रपोजल जर येयना जाल्यार ट्रायबल डिपार्टमेंट हॅव फेल्ड. They have failed to get the projects proposal from the rest of the departments. आता PWD कडल्यान येवपाक जाय आशिल्लें. सो म्हाका एक कळना की एक डिपार्टमेंटाकडल्यान लेटर आसा इक्वेशना 2018तल्यान, ताज्या नंतर न्हिदले ते डिपार्टमेंटूय न्हिदले, सगळे न्हिदले जाले. कित्याक लागून जायना. दुसरी गजाल हांव एक गोश्ट अंडरस्टँड करता. आयज काल न्ही सगळ्यांक न्ही आपलो ते फातराचेर नांव येयल्लें जाय. कितें फातराचेर नांव. तशेंच आमच्या वाड्यांचे 2-2दा फातर लायता, इनॉग्रेशन करता आनी तेच्या नंतर मागीर कांय जायना. सो ह्या फातराचेर नांव येवपाक इतलें झगडी चालू आहा की हांव करतलो रोड काय तूं करतलो, हांव करूंक दितलो काय तूं करूंक दितलो. हे गजालीन तुमच्या पॉलिटिक्साच्या हितून हे लोकांचेर अत्याचार जायत वयता. आमी सगळ्या लोकांनी एकूच डिसिजन घेतलेलें आसा, तांचे गांवच्या लोकांनी डिसिजन घेतलेलें आहा. प्रत्येक फावटी तुमी तांकां फटयता न्ही, तुम्ही टेंडर नोटीस काढा, टेंडर ऑर्डर काढा, त्यांच्या हातीन हाडून दिया, त्याच्या नंतर आमी हांगासरल्यान उठतले. ना जाल्यार आमी हांगासरल्यान उठपाचे ना. जितले दीस तुमी आमकां दवरपाक सोदता तितले दीस तुमी दवरा आनी तितले दीस जगाक कळोनी की रोड मागपाक ह्या लोकांक हांगासर झगडचें पडटा. थंयच्यान 70-80 किलोमिटर्स येवन हांगासर प्रोटेस्ट करचो पडटा. आयज हांव इतलेंच म्हणटा, एसेंब्लीन जितले लोक पळयता 40 आमदारांक सांगता की तुमकां तर खऱ्यांनीच दिसता की जे अन्याय तेंचेर जाता तो आनी अन्याय जावचो न्हू म्हणून. फॉरेस्ट मिनिस्टर खंय आहा? एसेंब्लीनूच आसा. फायनान्स मिनिस्टर कोण आहा? एसेंब्लीनूच आसा. ट्रायबल मिनिस्टर कोण आसा? एसेंब्लीनूच आसा. सगळे तुमी एसेंब्लीन आसा. तुमी आतां दुसऱ्यांक ब्लेम गेम घालपाची गरज ना. तुमी सांगपाची गरज आसा की जरी तर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट दिना, विश्वजीत राणे विचार कित्याक दिना तो. जरी तर फायनान्स डिपार्टमेंट तर एक्विजिशनाच्या हितून फायनान्स डिपार्टमेंट तर काय करूंक सोदना जाल्यार विचारा फायनान्स डिपार्टमेंटाक कित्याक दिना तो. ट्रायबल मिनिस्टर आयज 4 जाण आमदार आमचे ट्रायबल मिनिस्टराचे आसा निवडून येयले. एक स्पीकर आसा, मिस्टर तावडकर सर स्पीकर आसा. मागीर ट्रायबल डिपार्टमेंट आहा ते चीफ मिनिस्टरा कडेन आहा. आनी आयज अक्षरशः यू पेंडींग उरूंकूच शकना कित्याक ट्रायबल मिनिस्टर कोण? चीफ मिनिस्टर. आनी सगळे पावर आहा चीफ मिनिस्टरा कडेन. सो ह्यो ज्यो गोश्टी आसा पळय त्यो कित्याक लागून जायना. म्हणल्यार तुमी कितें करप, इव्हेंट्स करप, येवप आनी भाशणां करप. हो फंड जो आहा पळय ट्रायबल इव्हेंट मॅनेजमेंटाचो न्हू, हो इव्हेंट मॅनेजमेंट करपाक लागून ट्रायबल फंड यूज करिनाका. हो फंड जो आहा पळय लोकांची कामां करपाक लागून यूज करा. न्यू इव्हेंट मॅनेजमेंट करप. आपणी हे केल्लें ते इतल्यो स्किमी केल्यो तितल्यो स्किमी. ते आयज सांगलां मरे, स्किमी व्हरपाक हाडपाकूच आमकां पयसो लागता. त्यो स्किमी हाडपाक 40 किलोमिटर वयतलो जाल्यार 40 किलोमिटर वचपाक कितलो पयसो घालचो पडलो? तुमी चिंतात, मुद्दम पळय तुमी चिंतात. आनी ह्या गोश्टीन 1000 रुपया घेवपाक वचपाक जर तर 150-200 रुपया घालपाक पडले जाल्यार आनी कितें दिता तुमी आमकां? आनी आजून पर्यंत लिबरेशन जाल्या उपरांत ह्योच आमी रोडूच डिजिटल इंडियाचे उलयता, स्मार्ट सिटीचे उलयता. अरे बाबा एकेच कडेन म्हणजे डिफरन्शिएट तुमी करता. तुमी म्हणटाले न्ही की शारांतल्या लोकांक गांवच्या लोकांचें कळना. सो आयज गांवचेच लोक शारान येयला सांगपाक की आमकां हे प्रॉब्लेम आहा म्हणून. गांवचे लोक शारान येयले सांगपाक की बाबा अरे आमकां आयज रोडाची गरज आहा. आनी इतले लेवलाचेर ते हांगासर ट्रान्सपोर्टेशन जे करून येयल्लो आहा, बस करून येयल्ली आहा. आतां कितले दीस येवपाचे बस करून आनी कितलो खर्च करपाचे ते तुमी सांगपाची गरज आसा. आनी हांव काय म्हणना, आमी सगळ्या लोकांनी डिसायड केल्ली आसा, गांवच्या लोकांनी, ज्या पर्यंत टेंडर ऑर्डर आमच्या हातीन मेळना त्या पर्यंत आमी हांगासरल्यान उठना. कित्याक आमकां विश्वास ना. ते म्हणटा पयलीं आतां सिंपल गजाल, पयलीं काम मागीर वोट. पयलीं वोट मागीर काम न्हू, पयलीं काम मागीर वोट. शंकर, तुमी हितून पार्टिसिपेट जालेले आनी तुमी रेकी केलेले त्या जाग्याचे. तुमकां कितें कळोन येयलें आनी आतां कितें दिसता तुमकां फुडें? हांव पयर रामा काणकोणकरा बरोबर तेंच्या गांवांत गेल्लो
काजू गोटो ह्या गांवांत आनी चलोन गेल्लो आनी वयताना एक 4 किलोमिटर येताना एक 4 किलोमिटर आनी वाटेक हांवें ल्हान ल्हान भुरगीं स्कुलान वयताना पयलीं ते चेडवांची आमी बायट सुद्दां घेतली विचारले तांकां सो ती बाबडी कांय उलोवंक सोदनासलेली कित्याक सांग आयज तेंचो आवाज कोण आयकोंक सोदिना आतां आमी त्या दिसाच आमी व्हिडिओ काडून व्हायरल केलो आनी रिक्वेस्ट केली सरकारा कडेन कितें एक वेगळ्या पद्दतीन हांवें सरकाराक रिक्वेस्ट केली की हो जो गांव आहा आनी ह्या गांवांत हो मातयेचो रस्तो आहा हो पावसान पांय बीन भितून नेमका व्हळो व्हांवता तेन्ना क्रॉस करूंक मेळना हो करून दिवपाचें म्हणून कळ्ळें तुका सो हांव सरकाराक विचारूंक सोदतां सरकार तुज्या दारी तुमी तेंच्या दारान कशें वयतले रस्तोच ना जाले हां प्रशासन तुमच्या दारी केन्ना गेले तेंच्या घरा कडेन जनता दरबार कोणाचे खबरी आयकले जेन्ना हांव उलयलो तेन्ना दुखलें मरे तुमकां हां निलेश काब्रालाक जेन्ना हांवें सांगलें रस्त्याची खरी परिस्थिती तेन्ना निलेश काब्रालाच्या पोटान दुखलें निलेश काब्राल म्हणपाक लागलो एक्टिविस्टांनी खंय जनता दरबारान येवंक जायना म्हणून एक्टिविस्ट जनता दरबारान मरे टायमपास करपाक येनात हे जेन्युन मुद्दे मांडपाक येतात आयज गोंया असल्या स्टेटीन कितें रे आमी म्हणटा कितें आमी डेव्हलप जाल्या म्हणून हां कितें रे हेका डेव्हलपमेंट म्हणूंक शकता तुमी त्या गांवांत एक बायल प्रेग्नंट आसलेली तिका व्हरतना तिची डिलिव्हरी जेन्ना रस्त्याचेर जाता आनी तुमकां लज आनी कसली रे आनी कितें जाय तुमकां आनी फक्त स्टेजीर उबे रावतले आनी भाशणां दितले तुमी एडवर्टिजमेंटाक 33 कोटी मोडले मरे 33 कोटी एडवर्टिजमेंटाक मोडूंक शकता जाल्यार हेंकां तुमी 6 कोटी मोडूंक शकना एका रस्त्या खातीर हें दिसना तुमकां आसून खबरी सांगतात कितें रे हां आनी तेंचे कडेन वोट मागतात आतां तेंच्यांनी बॉयकॉट करपाचें ठरयलां कळ्ळें तुका आनीक असलें दुर्दैव ना आनी आयज ईच एंड एवरी मनीस कितें तेंच्यांनी रिजर्वेशनाचो एसटी कम्युनिटीन रिजर्वेशनाचोय डिमांड केलेलो आसा आयज जर सपोज अशें जर बॉयकॉटाचे खबरी उलोवंक लागले न्हू जाल्यार तुमचो सरकार धरलो आनी सरकार काम कितें करता तुमचो एक सामान्य मनशाक जर तुमी रस्तो दिवंक शकना एक गांवांक कितें रे आनी तुमचे कडेन सरकार चलोवंकूच जायना म्हाजें जाल्यार हें मत 40 आमदारांक सांगता हो एसेंब्लीन इशू हो आतां रेज जावपाक जाय कित्याक तेंच्यांनी डायरेक्ट सांगला तांकां ऑर्डर जो मेरेन मेळना तो मेरेन ते हांगाच्यान वयचे ना आनी ते जर हांगाच्यान वयचे ना हांव हांगासर बसून रावतलो तेंच्या बरोबर कळ्ळें तुका कित्याक सांग तुमकां आतां आयज जर आमी वोगी रावले न्हू कितें जाल्यार तुमचे अती जाला सारकें तुमी आमच्या माथ्यार भरले अरे थीम पार्क बीन हे करपाक तुमी जागे तांकां प्रायवेट कंपनी बरें येता मरे IP बीनसून तांकां लोनां बरी दिता मरे आनी आमच्या गोंयकारांक जेन्ना रस्ते जाय कितें रे बेजीक नीड मरे उदक कितें लायट रस्तो हे बेजीक नीड हे जर आमच्या गोंयकारांक तुमी जर दिवंक शकनात आनी उलोवपाचें आनी उरलां कितें हांव CMाक सांगूंक सोदतां तुजे कडेन ट्रायबल मिनिस्ट्री आहा 24 आवर्सान डिसिजन जावपाक जाय भुमिपुत्र बील रातच्या 3:30 येवंक शकता कितें जाल्यार 3:30 वरांनी हें डिसिजन येवपाक जाय इतकेच म्हाजी मागणी सर हे जे गांवाचे लोक भायर वचून धर्ना दितात तेंचो इशू कितें सर त्यांचा एक इश्यू आशिल्लो म्हणजे त्यांचा एक रोड त्यांच्या थंय एक काजू गुट्टो म्हणून एक प्लेस आसा कांगरे पिल्ला सांगें कॉन्स्टिट्युन्सीन पडटा ती थंयसर एक रोड बांदपाचो आशिल्लो तांकां रोड ना म्हणून ते हें आसा पण ह्या संदर्भान आमी PWD 2018 एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवल दिल्लें ओके त्या नंतर म्हाका दिसता PWD कडल्यान कांय एक्शन जाली ना ओके पूण तुमचे हितून सायडींतल्यान कितें फॉलोअप जालें तेजे उपरांत आमचे आतां म्हाका जी मॅसेज आसा ते प्रमाणे आमी ते पर्यंत एक लेटर केल्लें म्हणटात आमचे डिपार्टमेंट पूण कितें फंड्साक लागून वना कितें इशू कितें सर फंड्साक लागून असो इशू न्ही तो कित्याक हे जें आसा पळय 2018 काम दिल्लें तेंच्यांनी PWDन कित्याक फाटीं फुडें दवरला तें खबर ना म्हाका तेंचें कितें आशिल्लें जाल्यार नको म्हाका तुमी कितें फर्दर एक्शन घेतलें हेजेर आतां हांव आतां CMाक आयज वचून मेळटलो पळयता सांजचे डिस्कस करूंक मेळटालें म्हाजे कडेन आनी त्या नंतर हांव PWDक आपोवन ते इशू कितें आसा तो सॉर्ट आउट करपाचो प्रयत्न करतलो कित्याक काय सोशल मिडियाचेर तर व्हायरल जाल्लेलें आसा की ते रस्त्याक लागून ती भुरगीं बी काल भुरग्यांय बी दाखयल्लीं कितें तरी पळयता कशें कितें ओके